म्हज्या कवितेचें नांव संदेश आनी ही कविता जे.बी. मोरायस हांची. दुदा बरी धवी पाकां फापडून उपच्या पारव्या. पळय म्हजी गळची दुकां, पळय म्हजी गळची दुकां. प्रेमीक सांगशी दिव्या, प्रेमीक सांगशी दिव्या. दोंगरा वयल्यान उबोन वचून उतरोन रानां फालकी. दोंगरा वयल्यान उबोन वचून उतरोन रानां फालकी. विशाल न्हंयच्या देगेन उबोन पावशी ताचे सशी. विशाल न्हंयच्या देगेन उबोन पावशी ताचे सशी. संदेश म्हजो पावय ताका, कळय म्हजे उद्वेग. संदेश म्हजो पावय ताका, कळय म्हजे उद्वेग. वाटेर खंय थांबो नाका, चडों तुजो वेग. वाटेर खंय थांबो नाका, चडों तुजो वेग. कुपांक टाके दिल्या हांवें, दिवच्याक वाटपोर सांगात. संद्राक सांगला फांकोंक सान्नें, उजवाडांक तुजी रात. संद्राक सांगला फांकोंक सान्नें, उजवाडांक तुजी रात. चिंतना म्हजी लोटू तुका उबोंक वेगी वेगी. चिंतना म्हजी लोटू तुका उबोंक वेगी वेगी. दिशा तुजी बदली नाका, पावता लागीं लागीं. दिशा तुजी बदली नाका, पावता लागीं लागीं. बसून एका रुखा मळा कविता तो रचीत. पळोवन भोंवती हर एक वेळा उतरां आपली विंचीत. पळोवन भोंवती हर एक वेळा उतरां आपली विंचीत. पळोवन भोंवती हर एक वेळा उतरां आपली विंचीत. पावता लागीं आयकाशी तूं उतरां थोडी थोडी. वर्णन म्हजें आसा तांतू भोगणा विराहाची. वर्णन म्हजें आसा तांतू भोगणा विराहाची. कविता न्हय संदेश म्हजो उद्वेग काळजांतलो. मेळोन ताच्या काव्या वाळ्याक जावं दी मोगावलो. मेळोन ताच्या काव्या वाळ्याक जावं दी मोगावलो. दुदा बरी धवी पाकां फापडून उपच्या पारव्या. पळय म्हजी गळची दुकां, पळय म्हजी गळची दुकां. प्रेमीक सांगशी दिव्या, प्रेमीक सांगशी दिव्या. देव बरें करूं.